प्रत्येक ह्या वाडी गांवांत कुणेचो गांवांत आमचे जवळ जवळ 7 वार्ड आसा. 7 वार्डांतलो हो एक 6वो वार्ड असो आसा की प्रत्येक वाड्याचेर मंदिर आसा, पण आमच्या ह्या वाड्यार मंदिर नाशिल्लें. त्याचे पयलीं आमी रामपुरुष मंदिर केलें 11 वर्सां पयलीं. ताजे नंतर सभागृह केलो आनी आतां हो एक संदी आयली आमकां. हे जे कृष्णाचें मंदिर तें ल्हानशें आशिल्लें, जे पुर्वजांनी जाणटेल्यांनी हांगा हें काम म्हणजे सेवा जे करताले त्या सेवाच्या माध्यमांतून आज आमकां मेवो मेळ्ळा. ते आमी ह्या मंदिराच्या रुपान लोकां समोर मांडला. आनी हांगा वैशिश्ट अशें की डोनेशन जें आसा, लोकांनी जे आमकां गांवचे वाड्यावयले आमचे ग्रामस्थांनी की पयशे जे आसात, डोनेशन जें आसा तें फक्त वाड्यावयल्या लोकांनीच केलां. जवळ जवळ 241 लोकांनी आमकां दान केल्लें आसा पयशाच्या रुपान. आनी हातूंत एक वैशिश्ट अशें की आमी भायले जे वाड्यावयले सोडून भायल्या लोकां कडल्यान पयशे घेवना. आनी तातूंतलो मेन मुद्दो असो कितें आसा की ज्यो आमच्यो भयणी गांवा भायर दिल्या, लग्न करून दिल्या, तेंचे जे घोव आसा म्हणजे आमचे भावोजी आसा, तांचे कडल्यान आमी डोनेशन घेतलां. आनी डोनेशन अशें आयलां की जे गांवांनी ज्या भयणीगेर आमी गेले तांकां आमकां अशें दिसलें की खरोच कृष्ण आमच्या घरां आयलो काय कितें. त्या माध्यमांतून आमकां पयशे अफाट जाले, पयशे आज आमचे कडेन उरले. कारण एक आमकां 2 वेळा जे 2 प्रोजेक्ट केले, 2 प्रोजेक्टांतल्यान अशें अनुभव आयलो की दान कशें करप, देवळा खातीर दान कशें करप ही आमकां शिकवण जाली. आनी त्या माध्यमांतून आमकां ह्या वेळार जे आसा ते चड आमकां त्रास पडले ना की लोकांनी आमच्या दारां वयतकीर आमकां त्या वेळार 2 वेळा तांकां अनुभव आशिल्लो. हे 3रे वेळार जेन्ना आयले तांकां आमकां मन मोकळें करून तेंच्यांनी आमकां डोनेशन दिलां. हांव सगळ्या आतां गोंयकारांक आव्हान करतां, ह्या देवळाचें तुमी दर्शन घेवचें आनी तृप्त जावचें. असो परिसर आसा की अशें दिसता की हांवें स्वर्ग पळोवना, पूण स्वर्गान आसा अशें म्हणटा काय कितें. तुमी जेन्ना प्रत्यक्ष हांगा येतले आनी पळयतले तेन्ना तुमकां कळटलें की हांगा देवळान कशें रचलां. तेन्ना हांव तुमकां सगळ्यांक विनंती करतां, तुमी हांगा एक खंयचो वेळ काडून दर्शनाक येवचें अशें हांव तुमचे कडेन मागतां. आमचे हांगा एक ल्हानशी मुर्ती आशिल्ली आनी ही देवळी पळय म्हणटा न्ही ती राखण्याची देवळी. आनी आमचे तेन्ना पयलीं हितून व्हडलें कांय हें नाशिल्लें, फक्त एक राखणे येताले, गोरवांक घेताले, चरयताले आनी परत वयताले. ते वचून मागीर हळू मातशी सुदारणा जाली आमच्या हितून गांवांत म्हणजे वाड्यार. आतां हे इल्लेशें आसा तें मातशें व्हड करुया म्हणून ते पेक्षा हेजे पेक्षा आनी मातशें व्हड बांदलें. हेजे व्हड बांदून तेजे नंतर मागीर आतां आमी सगळे भुरगे शिकलेले आसले कारणान सगळे भुरगे म्हणपाक लागले आमी देवूळ तें व्हडलें करुया म्हणून. आनी त्या प्रमाणे प्रत्येकान आतां आमचे भुरगे पयलीं कशें आशिल्ले, सर्वीस व्हडलें करनाशिल्ले आनी आतां सगळे सर्वीस करता आनी धंदे करता. आनी तेंच्यांनी प्रोत्साहन दिलें आमी ना भाऊ करुया म्हणजे करुया. आनी त्या प्रमाणे आमी तें हें बांदलें आनी प्रत्येकान कमीत कमी म्हणटा 5,000 रुपया दिल्या आनी तेजे वयरूच दिल्या त्या मोठ्या प्रमाणान. आनी भायले आमी कोणाचेंच डोनेशन राजकारणी लोकांचें अजिबात लोकांचें घेवं नाका म्हणून सांगलें. आनी त्या प्रमाणे आमी कोणाचेंच घेवना. आमकां राजकारणी लोक दिवपा जाय आशिल्ले पूण आमी घेवपा तयार ना. कारण हे भुरग्यांचे सामकी एकवट आमगे सगळो आसा जो पळय आसा न्ही तो एकवटीन आमी हें सगळें मंदीर पळय आसा न्ही तें बांदलां. मुर्ती नवीन हाडल्या कुमटा साकून आनी हांगा थंयच्यान इतर जें पळय कितें काम आसा न्ही तें हांगा लोकल कॉन्ट्रॅक्टर मेळ्ळो आनी लोकल कॉन्ट्रॅक्टरान आमकां बरो साथ दिला. आनी आमचे कडेन पयशे केन्नाच एक दीस सुद्दां पयसो अशें नाशिल्लो, पूण पयशे एक दीस सुद्दां कमी पडनासतना आमी येदें व्हडलें देवूळ हें केलें. आनी हें कोणें केलें तर कृष्णानूच केलें अशें आमी म्हणटात. श्री कृष्णाची ही कृपा करता करता तोच आसा हें सगळ्यांच्या मनाच्यान येयलें. आनी जो कोण डॉलर सुद्दां पळय आसा न्ही तेणें सुद्दां आपणान जितले पयशे दिले हे केन्ना तेच्या मनांतल्यान येवपाचें ना आनी येवचेंय ना. आनी तें करता करता श्री कृष्णाचो अशें म्हणून आमी तें देवूळ बांदलें. आनी आज तेजो 10 तारखेक जर्णोत्सव जाता आनी तो बरे भशेन जातलो. आनी सगळे भट येवन हे ते करता आनी गांवचे लोक सगळे जमोन आमी तो हें करता. आयज आमच्या गांवांत एक आनंदाचो दीस आसा कारण
जे स्वप्न वाडेकारांचें स्वप्न आशिल्लें, कारण श्री कृष्णाची देवूळ एक ल्हान एक देवळी आशिल्ली, ती आज व्हडल्या रुपान आयज व्हडल्या रुपान तेजें हें घेतलेलें आसा. सगळ्या लोकांक विनंती करता, पयलें म्हणटा तुमी ह्या आमच्या स्थापनेक तुमी हजर रावचे आनी देवाचें दर्शन घेवन तुमी वयचे अशें म्हाका नम्र विनंती करता तुमकां सगळ्यांक, सगळे गोंयच्या लोकांक. आनी तेच प्रमाणे आयज आमचे एक देवळीचे आमच्या देवळाचे म्हणजे सांगपाचें म्हणजे वैशिश्ट म्हणजे आमी एक ल्हान देवूळ आशिल्लें, ते देवळाचे हेजे एक आमचे अशेंच आमचे वाडेकारांनी आमी एक निश्चय घेतलो. आमचे एक रामपुरुशाचें देवूळ आशिल्लें विजय भवानीचें, आमी आमचे हितून आमी बांदलें. तशेंच श्री कृष्णाचें एक देवूळ उरलेलें आमचें बांदपाचें, तेवूय आमी हातान घेतलें. एक 4 म्हयने भितर आमी हातान घेवन आनी आज तें पूर्ण जाल्लें आसा. आनी आयज ती स्थापनेचो दीस आसा येयलो, आयज आनंदाचो एक दीस येयल्लो आसा. आनी ती एक म्हणटा एक श्री कृष्णाची कृपा जे प्रत्येक भुरग्यांनी, प्रत्येक आमच्या वाडेकारांनी आपापल्या पर्यंत देणगी दिवन, तेच प्रमाणे आमच्या भयणींनी आमची देणगी दिवन, तेच प्रमाणे आमच्या वाडेकारांनी सगळ्यांनी देणगी दिवन तेंच्यांनी आमचे देवूळ बांधलेलें आसा. मेरे अंदर अक्सर आता है कि योगेश्वर श्री कृष्ण की दी हुई श्रीमद् भगवत गीता ये हमारे जीवन में क्यों नहीं उतर रही है, कहाँ गैप है, और इस गैप को समझने के लिए मैं कुछ आपको डेटा प्रस्तुत करना चाहूँगा. मेरी बातों पे विश्वास मत करना, खुद आप चेक करके देखना. जो US CDC है, सेंटर फॉर डिजीज़ कंट्रोल, जैसे अपने मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस और हेल्थ होता है वहाँ वो है, उसका डेटा है कि अमेरिका की, मतलब मैंने करीब 2 वीक पहले चेक किया है, वो 32.3% पॉपुलेशन को या तो एंजाइटी है या डिप्रेशन है. 32.3%. और किसी को भी डिप्रेशन होने के लिए सीधा नहीं हो जाएगा, उससे पहले चिंतित होना होगा, चिंताएं गहरी होगी, तो फिर उदासी आएगी. आप जब सैड हो जाओगे, फिर वो सैडनेस गहराएगी, कई लेयर्स पे जाएगी, तब जाके डिप्रेशन होता है, और उसी कॉन्टेक्स्ट में एंजाइटी होता है. तो किसी को भी डिप्रेस्ड होने के लिए 3 गुना और लोग चाहिए. तो अगर 32.3% डॉक्यूमेंटेड रिकॉर्डेड अमेरिका की पॉपुलेशन अगर डिप्रेस्ड है या एंजाइटी में है, तो मल्टीप्लाइड बाय 3 कितना हो गया? 96.9%. So nearly 97% US population is right now sad. ऐसे ही यूके गवर्नमेंट ने भी अभी एक सेंसस किया था, सेंसस कई सालों बाद निकलता है, तो उसका भी जो डेटा है वो 21% यूके की जो पॉपुलेशन है, ये 1 साल पहले का है, अभी इकोनॉमी और ख़राब हो गई तो और भी ज़्यादा बढ़ गया होगा. 21% यूके की जो पॉपुलेशन है उसको डिप्रेशन है. उसी तरह से कनाडा का है, वहाँ 20% रिपोर्टेड, वो 10 साल पुराना डेटा है, डिप्रेशन है. तो अगर यूएस का डेटा कह रहा है, जो कि सबसे धनी कंट्री है, 97% पॉपुलेशन सैड है, तो फिर बाकी क्या रह रहा है? अगर 97% सैड होंगे तो 3% को भी कुछ असर आएगा. तो ये दर्शाता है कि कहीं हम में कमी रह रही है, और वो कमी क्या हो सकती है, ये हम सभी को विचार करना चाहिए. जो मैंने देखा है कि इस कमी को दूर कैसे कर सकते हैं, तो हम में संस्कार डेवलप करने की एक आवश्यकता है, और उन संस्कारों को डेवलप करने का एक मोस्ट इफेक्टिव तरीका है, वो है हमारा जो इस देश की देन है, वो सा विद्या या विमुक्ते. एजुकेशन इज दैट विच लिबरेट्स. एजुकेशन इज दैट विच ब्रिंग्स द utmost flowering of a human being. So that education actually not remained education, it became uneducation, and I'll prove you why I'm saying that. It's a very bold statement.
our very fundamental of education is of competition. So when we have very fundamental as a competition, competition means becoming ahead of something. That is something creates jealousy, and that jealousy creates hatred. That need to be changed. जो हमारी कहावतें हैं ना कि पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, तो अगर कोई नवाब बनेगा तो क्या चपड़ासी बनने में कोई हर्ज है? अजून एक चांगला कार्यक्रम इथं होतोय आणि हा चांगला कार्यक्रम पुढे नेण्यासाठी अजून 3 तास लागणार आणि त्यासाठी मला तुमचा जास्त वेळ घ्यायचा नाही. पण खूप आनंद झाला. 450 वर्षाची परंपरा असलेलं हे सुंदर असं छोटंसं देऊळ इथं त्यावेळेच्या जे गावकरी आणि जी गुरं घेऊन डोंगरावरती जात होते त्यांच्या हातून निर्माण झालेलं. अशीच गोष्ट माझ्या गावात घडली आणि ती 1972च्या आधी. आपल्याला माहीत आहे फर्मागुडीवरचा गोपाळ गणपती देवस्थान हे गुराख्यांनी उभं केलेलं देवस्थान होतं आणि त्यावेळी भाऊसाहेब बानोटकर तिथून जेव्हा जातात तेव्हा त्यांना ते वाटलं की ते बांधावं आणि आज एक सुंदर देवस्थान जसं उभं आहे तसंच आज कुंडई गावच्या सुंदर पठारावरती श्रीकृष्णाचं देवस्थान उभं राहण्याचं काम गावकरी वर्गानं केलेलं आहे. त्याचा मला आद्य अभिनंदन. मित्रहो, आपलं संस्कृतीचं रक्षण करणं हे आपलं कर्तव्य असतं आणि जो माणूस संस्कृतीचं रक्षण करत नाही तो पुढे जाऊच शकत नाही. याआधी आपण मनावरती ठाम विश्वास ठेवून काम केलं पाहिजे. श्रीकृष्णाचंच बघा, पांडव आणि कौरवाच्या युद्धात कौरव जरी जास्त असले तरी श्रीकृष्ण 5 पांडवांच्या पाठीमागे राहिले. कारण का? कारण संस्कृतीला उभारी देणारे पांडव ज्यांनी सदोदित माता भगिनींना मान दिला, सगळ्यांना आपलंसं केलं, अशा सगळ्या बंधूबरोबर श्रीकृष्णाने जेव्हा आपलं स्थान निर्माण केलं त्यापासून आपल्याला बोध काय घ्यायचं आहे हे आपण ठरवलं पाहिजे. आज ह्यातून एक स्पष्ट शब्दात जी मेसेज आमच्यासाठी गेली की गावकरी जर एकत्रित उरले आणि गावकरी जर एकत्रित राहून काम केलं ते कधीही अपूर्ण राहू शकत नाही. आणि त्याचं उदात्त उदाहरण आज पाडी गावामध्ये आम्हाला मिळालेलं आहे. मला अभिमान आहे की ह्याच्या पुढं पण चांगली कामं या गावात होईल. गावकऱ्यामधूनच नाही तर आमच्यामधून पण काही चांगली कामं होणार. जसं शहामानंदू नाईकने म्हटलं की चांगली पॉवर डिपार्टमेंटली जर इंडस्ट्री आली आणि खरंच त्यांनी बरोबर केलं. आज ग्रीन एनर्जी व्हावी म्हणून आमचे पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी पुढे सरसावलेले आहे आणि त्यांच्या या योगदानाला योगदान देणं हे गोव्याचं कर्तव्य आहे आणि त्यासाठी आपला प्रयत्न व्हायला पाहिजे. त्यांच्या मनातले श्याम महानंदच्या मनातले विचार पूर्ण करण्याचा प्रयत्न माझा असेल. पण त्याचबरोबर काही ज्या गोष्टी इथं अजून व्हायला पाहिजे, सौंदर्यीकरण म्हणा, जसं रामू नाईकने वरती आल्याबरोबर म्हटलं की आता हा परिसर सुंदर असायला पाहिजे आणि हा परिसर सुंदर करणार तर आपल्याला चांगला आर्किटेक्ट पाहिजे. मी तर म्हणेन ज्यानं हे देऊळ सुंदर बांधलेलं आहे त्याच्या मार्फतच हा सुंदर परिसर करण्यासाठी आपण प्रयत्न करूया. कारण आज त्याची गरज आहे. पण काही गोष्टी पण त्याने इथं नमूद केल्या की देऊळ बांधलं आणि ते इथं उभं
उभं राहिलं म्हणून आपलं काम संपलेलं नाही. भक्तिभावानं पूजा अर्चा ह्या देवळात होणं प्राप्त आहे आणि त्यासाठी आपण काय काय केलं पाहिजे हे सगळं आपण विंबवून ठरवायला पाहिजे, तरच त्या गोष्टी साध्य होऊ शकतात असं मला वाटतं. आज परत एकदा मी सगळ्यांचं मनापासून अभिनंदन करतो. इथे त्यांचे सन्मान झाले, सत्कार झाले, त्यांचे पण मी मनापासून अभिनंदन करतो. मला इथं बोलावल्याबद्दल मनापासून आभार मानतो. एक उत्कृष्ट असे कार्यक्रम आम्ही सगळे जमिल्ले आसात. ह्या देवळाची उभारणी कशी झाली हाचो इतिहास तुमचे समोर म्हणजे पयलींच्या वक्तांनी दवरलो आसा. आमकां सगळ्यांक एक बरें उदाहरण, जिवनांतलें एक बरें उदाहरण हांगा आमकां मेळिल्लें आसा. वाडीवाडा कुंडई जर आमकां कोणाक एक उदाहरण दिवपाक जाय, स्वाभिमान कसो आसता, स्वाभिमानी नागरीक कसो आसता हाचें जर उदाहरण आमी जर कोणाकय दिवचें पडलें तर निश्चितपणे वाड्याच्या ह्या तुमच्या सगळ्यांचें उदाहरण निश्चितपणे आमी खंय मेळटा थंय दितले. कारण आजची परिस्थिती अशी आसा, ह्या परिस्थितीन हो एक विचार मनाक येवप सुद्दां म्हणल्यार खूब आनंदाची गोश्ट, बरी गोश्ट आसा. सारें जर म्हज्या घरा फुडल्यान जर म्हजें घर रस्त्यार तेकून आसा आनी घर फुडल्यान जर एक खड्डो पडला, त्या खड्ड्यांतल्यान सायकलीकार किंवा मोटरसायकलार चलयता आनी तातूंत पडून तो पडटा. त्या घरावाल्याचो विचार असो आसता की हें सगळें पंचायतीन करचें, इल्लोसो माती हाडून तातूंत घालें पंचायतीन करचें. अशा ह्या सगळ्या विचाराच्या हातूंतल्यान घुसपटलेले आमी सगळे. आमी कोणा कडल्यान 5 पयशेय घेवची ना. आणि एक देवूळ न्ही तर अशें अनेक देवळां श्यामभवनी तुमचे समोर जो इतिहास दवरलो, खरोखरूच तुमच्या स्वाभिमानाक दाद दिवपाक जाय. तुमकां सगळ्यांक परत परत नमस्कार करपाक अशें म्हाका दिसता. आज मनशाची मानसिकता अशी जाली जें कितें मेळटा तें सरकारा कडल्यान घेवप. उदोद म्हणलें की म्हजे घरांचो कचरो रस्त्यार उडलो म्हणटा पब्लीक जालो, तें म्हाका लागना आनी तो येवन कोणें ग्रामपंचायतीन काडचो. अशें उदाहरण कित्याक हांव मुद्दाम दिता. परमेश्वरान आमकां बरो जल्म दिल्लो आसा आनी ह्या जल्माक तें जिवन खंय तरी स्वाभिमानान जगूंक जाय. आनी ह्या जल्माचो उपयोग खंय तरी समाजाचे, देशाचे, आपल्या गांवाचें कल्याण करपाक जाय. ही भावना आमी जर जोपासली ना जाल्यार शेवटी कितें जातलें. मागीर बाकीच्या हाका खंय तरी जनावरांक आमच्याक फरक कितें उरतलो. आनी ही जबाबदारी आमचेर दिल्या, ती जबाबदारी आमी पार पाडटात काय ना हो ही विचार करपाची म्हाका दिसता गरज आसा. आनी आज ज्यो आमी सगळ्यो आमचे समोरच्यो काही प्रॉब्लेम जे आसात ते प्रॉब्लेम कोण उपस्थित आमीच केल्ले आसा. ह्या कारण हांव कोणाचें घेवची ना. हांव म्हज्या स्वाभिमानान म्हज्या पांयाचेर उबें रावन हांव जे कितें कश्ट करता ते म्हजो कुटुंब चलयतना आनी समाजाकय कितें तर देणें दितलो ही भावना जो पर्यंत आमी जोपासची ना तो पर्यंत समाजाचे, राज्याचे, देशाचे कल्याण जावची ना. आनी ह्या खातीर आज स्वामी अद्वैतानंद जे आसात तोच विशय सांगतात आमचें खंय चुकलां, आमी कित्याक फाटीं आसात हाचो जर आमी विचार केलो तर म्हजी भुमिका हांव जन्माक कितें जाली ही भुमिका म्हाका खबरच ना. जाता तें एकठांय करप, वयतना काय कोण घेवन वचना, परंतु हांव कोणाक पळय दिवची ना. उलटें जें कितें जाता तें संग्रह करतलो. ह्या भावनेन समाजाचो बॅलन्स जो आसा तो बिगडत वता. आनी ह्याच खातीर गीतेन जो कृष्णान जो निष्काम कर्मयोग सांगला त्या कर्मयोगाची उपासक हे स्वामी अद्वैतानंद जे आहा ते आपले विचार तुमचे समोर दवरतले. आणि निश्चितपणे ह्या गोष्टीचो विचार आमी करतो की हे सगळे घडटा. आनी तुमी वाड्यातल्या लोकांनी हे उदाहरण, प्रत्यक्ष उदाहरण आमच्या दोळ्या समोर समाजाच्या समोर दवरलेलें आसा की आमकां अशाच पद्दतीन वचूंक जाय. आनी हे उदाहरणांत आमी विचार केलो आनी तातूंतल्यान खंय तरी एक शतांश व्यवहार जो आसा तो व्यवहार अशा पद्दतीन जातलो. हांव जर 50 रुपये जोडटा तातूंतलो 1 रुपये काडून हांव खंय तरी समाज किंवा अध्यात्म किंवा देवकार्याक हांव तर दवरतलो आनी ताचो उपयोग करता. हांव कोणा कडल्यान 5 पयशे घेवची ना. ह्या भावनेन जर समाज चल्लो जाल्यार आज जी समाजाक फटींगपणां, चोरी ह्यो सगळ्यो गोश्टी तातूंतल्यान तरेतरेचे हे खून व्यसनां निर्माण जातात, तातूंतल्यान खून जातात, हे जे अराजक निर्माण जाता हे मनशान आमी सगळ्यांनी केल्लें आसा. परंतु कृष्णानी जो गीतेक उपदेश दिल्लो आसा तो उपदेश आमी थोडोसो 1% जर आमी आमच्या हातून उतरलो जाल्यार समाज हो लीप जातलो, बरो जातलो, एका दुसऱ्याचो प्रेमी जातलो.
परमेश्वर तेच सांगता. आनी कृष्ण जो आसा ताणी जे गिता फक्त अर्जुनाक सांगू ना, ही सगळें आमकां सगळ्यांक सांगल्या. आनी ह्या गितेचो उपयोग खंय तरी वाचल्या नंतर तातूंतल्यान जो कितें बोध जो आसा तो बोध जर आमी घेतलो जाल्यार हें जग जें आहा म्हणजे ही जगाक आसा, जगा सांगिल्ली गिता आसा तेजो जर उपयोग करतलो जाल्यार आज ते गुरूच्या रुपान आमकां सगळ्यांक राखपाक आयला, आमकां सगळ्यांक उपदेश करपाक आयल्यात. आनी जितली आमी ताची भक्ती करतले आनी ताणी गितेक कितें सांगलां त्या गितेचो जर त्या सगळ्या सांगण्याचो जर उपयोग करतलो तर आमचें जीवन आमी धन्य करतले आनी समाजाक एक बरो नीतिवान नीतिमूल्य आशिल्लो सुसंस्कारीत समाज आमी निर्माण करतलो. कारण हें शिक्षण जें आसा तें आजच्या पाठ्यक्रमाक भुरग्यांक मेळना. जो पर्यंत हें शिक्षण बऱ्या संस्काराचें शिक्षण ह्या भुरगे फुडले पिढीक जर आमी दिवची ना जाल्यार फुडली पिढी कशी जातली ताचो म्हाका दिसता ट्रेलर आमी सगळे आज पळयतात. आज ड्रगाच्या विळख्यान आमची तरुण पिढी सांपडलेली आसा, सोऱ्याच्या विळख्यान तरुण पिढी सांपडलेली आसा. आनी तातूंतल्यान जर भायर काडटलो त्या ल्हानपणासून ताचे योग्य तरेचे संस्कार करपाची गरज आसा. आनी हांव म्हणटा की तुमी ज्या भावनेन हें सगळें उबें केलां ताजें जर चीज जातलें जाल्यार हांगा हें संस्कार केंद्र जावंक जाय आनी तें संस्कार केंद्र तुमी निश्चितपणे करचें. हांव स्वामीजी कडेन उलयलां की हांगा जर योग शिकोवंक जाय, हांगा जर गितेचें तत्वज्ञान समाजा कडेन पावंक जाय जाल्यार ते दिवपाक ते आमकां निश्चितपणे ते परत परत येतात गोंयांत. आनी ताचे फाटली भावना हीच आसा की आमी अशे तरेचे करपाक आमी निश्चितपणे मदत करतले. म्हाका दिसता होय विचार तुमी सगळे घेतले आनी येणाऱ्या पिढी ही पिढी बरी करपाक आनी तातूंतल्यान शेवटी ह्या सगळ्या गोश्टीचो केंद्रबिंदू हो मनीस आसा. हो मनीस जर खंय तरी समाजाच्या विरोधान भ्रश्टाचार करूंक लागलो, चोरी करूंक लागलो, फटिंगपण करूंक लागलो समाज खंय वयतलो. त्याच बरोबर तोच मनीस बऱ्या संस्कारांनी खंय तरी हांव दररोज कितें जाता रामूचें उदाहरण दिलें. तुमी सगळे ज्या पद्दतीन काम केलां खरोखर तुमी अभिनंदनाक पात्र आसात. अशे तरेचे भुरगे जर आमी निर्माण केले जाल्यार समाजाचो एक खंय तरी आदार ठरतले आनी गांव जसो आज आमी पळयता तें चित्र तसो प्रत्येक गांव हो सुखी जातलो. आनी तें करपा लागून परमेश्वराचें अधिश्ठान जें तुमी उबें केल्लें आसा त्या अधिश्ठानाचो उपयोग करून तुमी सगळ्यांनी म्हाका दिसता हे विचार जे आसात आज पयशांनी समाज बरो जावची ना, पयशांनी देश बरो जावची ना. म्हणून जो केंद्रबिंदू आमकां मनीस आसा, हो मनीस ह्या सगळ्या गोश्टीचें परिवर्तन करूंक शकता, वायटूय तितकेंच करूंक शकता. ह्या जगात ह्या देशांत कंस जाले, रावण जाले, तांचे सगळे ते भरपूर तांकां शिक्षण आशिल्लें पूण ताचें वर्तन कितें आशिल्लें. पूण आमी जर राम आनी कृष्ण निर्माण करतले जाल्यार अशें सगळ्या स्थानाची गरज आसा. तें स्थान तुमी वेगवेगळ्या पद्दतीन उबें केल्लें आसा आनी ते स्थानाचें म्हत्व वळखून आमी सगळे येणाऱ्या पिढीक एक बरी पिढी निर्माण करपाचें कार्य करूया. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.